तुम्ही मरे एमपीएक मरे मुस्ती मारला म्हणून तुम्ही येयला म्हाका एनेकलेत ते म्हाका सांगनाका हांव तुका आतां सांगता तुका इतलें सांगता तुम्ही येयला तशेंच चला हांगा तुमकां कोणा कडेन उलोवपाक मेळपाना बिश्टे तुम्ही इश्यू करनाका तुमकां त्रास करून घेऊ नका इतलें तुमकां सांगता. गब्बर जाल्लेलो आसा शोलेचो गब्बर आसता न्हू ह्यो आमचो मळमोगाचो गब्बर जाल्लेलो आसा. तांकां दिसता सगळी जितली मळमोगान जमीन आसा ती सगळी तेंची उदक तेंचे झाडां तेंची सगळी तेंची आनी आमी पयलींसून जी हांगा स्थानीक आसा ती कितें तर तांकां व्हॅल्यू ना. पोर्चुगीजान आसलेले डिवायड एंड रूल तशें आतां हांगा करूंक येयना एकूच घराक टार्गेट करता बाकीच्या घराक सो कोर्टाक ते पेनिफाक वचून कोर्टाक सांगून बाबा हांगा आमकां तांकां वयपाक दिवना आमचे सगळे लोकल्सान बाबा आमकां हाडून दवरलो म्हणून तेणे वचून सांगून पयलीं घर कशें दाखयता रे सर्वे प्लॅन दाखव तुका तेजेर घर दाखयता काय ना आपयला मरे मागीर तो कित्याक चेंज केलो सर्वे प्लॅन तुमी ते म्हाका तूं सांगना पळय तुका तुका खबर आहा मरे करूंक ना म्हाका सांगतो एक सांगता पळय हांव मेरे लोकल्सान 2005 झगडटा ही केस 2005 झगडटा पळय ती हायकोर्टात सिव्हिल कोर्टात डिस्ट्रिक्ट कोर्टान आमकां ऑर्डर दिली की ही एमपीटीक जागा लागना म्हणून सिव्हिल कोर्टाने ऑर्डर दिली की एमपीटीक जागा ऑर्डरी म्हाजे कडेन सगळे आहा ते जिखलो केस मागीर कितें केलें अपिलाक गेले एमपीटी हायकोर्टाक अपिलाक गेले जाल्यार हायकोर्टान एमपीटी कितें जालें की तुमी लँड सर्वेक हें करा म्हणून अपॉइंट करा म्हणून की तुमी हें करा म्हणून ती एरिया हें करपाचें कमिशनर अपॉइंट करून ती एरिया हें करपाचें. आता कमिशनरान बीन कितें केला खबर आहा जो एमपीटीचो रिपोर्ट आहा पळय तोच रिपोर्ट दिला की ती एमपीटीची एरिया म्हणून. आता तितून कितें जाला ही भितर आमचे हो प्लान आहा आमच्या आजोच्या नांवार बीन सगळे हे आहा जागो आहा हेजेर हितून जी 23,000 स्क्वेअर मिटर आसलेली पळय तितूंतली एमपीटीन 11,000 घेतली आणि बाकीचे आमचे आहा पळय ते गव्हर्मेंट लँडरूच आहा पेपर सगळे ऑन पेपर आहा गव्हर्मेंट जजाक बिजाक सगळ्यांक दाखयला हांवें तरी जज बीन आयकपाक रेडी ना आनी तांकां डायरेक्ट सेटिंग करून हेंच्यानी सगळें तें म्हटलें की डेमोलेशन आयज काल ऑर्डर काडटा आयज डेमोलेशन हें करता म्हाका इश्टे हाडपाक वचून चान्स दिवंक ना भितर सगळी सेटिंग केल्लेली आहा आनी जी आमची एरिया आहा पळय बॅलन्स एरिया ती खावपाक सोदता एमपीटी जे 11 लाखांनी 12 लाख उरला पळय ते ओके 11 लाखांनी खावंक सोदता. ही सगळी लँड सर्वे आनी एमपीटी आनी आमचे जे कोर्ट बीन आहा पळय सगळे मिलाप आहा ही आमची एरिया हें करपा आनी म्हाका टार्गेट करून बाकीची सगळ्यांची घरां उडोवपा. आतां भितर खूब आहा चर्च आहा देवूळ आहा सगळे आहा ती हे सगळो जागो हें करपाक सोदता खावपाक सोदता ते म्हाका खबर ना आतां हेजेर कोर्टाचो आतां कितें फुडें हें आतां आमी आयज हेका ओपोज केला की तुमी आमी डेमोलेशन करूंक दिवचे ना म्हणून. अनिल बाबा बॅलन्स एरिया आहा पळय ती लँड सर्वे आमकां दाखयना आनी एमपीटी दाखयना ती सगळी एरियांत गायब केल्लेली आमची 1,20,000 स्क्वेअर मिटर गायब केल्लेले तर लँड सर्वे दाखयना आनी हे दाखयना आमकां एमपीटी आनी एमपीटी कडेन प्रॉपर हे येत ना प्लॅनूच ना तेंच्या कडेन बेस्ट ऑर्डर हे करता ही आमची जागा म्हणटा आनी हे दाखयता आनी भितर लँड सर्वेन सगळेच मिलाप हे करपाक. तुझी पोनी डॉक्युमेंट नाव सगळे नाव आहे आनंद धुरी म्हणून आमच्या आजाचें नाव आहा आनी प्लॉटूय आहा आमचो हो प्लॉट हो प्लॉट आमचो हेजेर नाव आनंद धुरी म्हणून आमच्या आजाचें नाव आहा हे 1971 हो आमचो प्लान हो सगळो तरी हे म्हणटा हे आमचें इल्लीगल म्हणून सांगता 100 वर्सांची पयलींची घरां ही सगळी पोर्तुगेज टायमाची घरां एमपीटी तेन्ना काय नासलेले आतां कितें बेस्ट ननेसेसरी आमकां हे करता आनी आतां 25 वर्सां जालीं हांव झगडटा तेंचे कडेन. म्हाजे कडेन मदीं येयलेलें ते की तुजें घर तूं सेटिंग कर हें कर आपूण हें करता म्हणून तुमकां हेजेर दिता म्हणून लिजार दिता म्हणून हांवें म्हणलें लिजार कितें आमची जागा आमकां लिजार कितें दिता म्हणून हांवें हें केलें तेंचे कडेन ते तशें आयकना म्हणून आतां हे बेस्ट जज आतां 2 दिसाचो जज येयला आनी डायरेक्ट ऑर्डर तेंच्या नांवान पास करता ताका काय खबर वचून ना जज जी स्टोरी कितें आहा ती पेपर दाखयल्यार म्हणटा ते आपल्याक लागना तुमची पयली ऑर्डर जाली तेजेरूच आपूण हे ऑर्डर दिता म्हणून तुमकां टार्गेट करता 100% कित्याक हांव सिव्हिल कोर्टाक डिस्ट्रिक्ट कोर्टाक चुकोवन बसून ते म्हणटा ना ती आपल्याक लागना म्हणटा ऑर्डर डायरेक्ट जज सांगता आनी काल 25 तारखेक ऑर्डर पास करता आनी 26 तारखेक डिमोलेशनाक धाडटा हे कितें आमकां इश्टे हाडपाक बीन हें नाका टायम नाका. गव्हर्मेंटान सद्याक रेग्युलरायज करता म्हणटा तुमची कितें मागणी बी आसा गव्हर्मेंटान करपाक जाय न्हू लोकांक आमकां तुमी रिलॅक्स करा हे नाकालेले एमपीटीचे कितें नाकाले आमकां हॅरेसमेंट हे आनी एमपीटी वयता थंयसर लोकांक सतयता सगळे कडेन हें करूंक लागता आपली जागा खंय दवरूंक ना तेंच्यांनी आयज लोकांनी उठपा जाय हेच्या खातीर लोकांनी आयज आवाज करपा जाय हेंकां फक्त पोलाक आनी हेंकां तोच जागो जायो लोकांक आमकां हें करपाक लोकांची जी ओरिजिनल घरां तुमी मोडून हें करपाक सोदता हांगासर कितें आहा आतां हे घर हे जे अनिल काणकोण न्हू तेज्या आईच्या नांवाचेर तेंणी आतां ऑर्डर काडलेली आहा न्हू अनिल काणकोण हो म्हाजो भाचो तेजे न्हू म्हाजे मामाचे चेडूं म्हाजे
आणि हे घर न्हू हे घर आमचे राशीचे. हांव म्हाजें नांव ज्ञानेश्वर पेडणेकर, ज्ञानी म्हणटात म्हाका सगळें. हांव हांगा जल्माला, हार्बर जल्माला, कळ्ळें न्हू. आणि हे घर न्हू ही लुगार पयलीं न्हू सावथ वेस्ट रेल्वेची पयली लुगार ही एमपीटीन जाल्लेली. ते आमकां खबर कित्याक तेन्ना आमी न्हू आमच्या भुरग्यापणान आमी फायल केल्लेली केस, कळ्ळें न्हू. मागीर आमचे हें जालें, मागीर स्टॉप जाली. तेन्ना आमकां त्या टायमार आमकां न्हू हांगा न्हू हे एमपीटी थोडे अशें हाडले तेन्ना एमपीटी हे आमकां हॅरसमेंट करतालो न्हू. जे घरा एमपीटी जे घरा हाडली हांगा न्हू आनी त्या घरान एमपीटी कामां हाडलेलो तांकां न्हू ती मोडल्या शिवाय तांकां तेंच्यानी आख्खे कांय दिनाले, पयशे दिनाले. अशी घरान कितलीशी मोडलेली आमचे. आणि म्हाजो मामा हे आतां जे घर मोडपा येयला न्हू तो म्हाजो मामा आनंद धुरी. ह्यो म्हाजो मामान फर्स्ट टायम न्हू घर दवरलें. तेणी सांगलें आपल्या तुमचे पयशे बी कांय नाका, आपण घर मोडना. आफ्टर 6 years न्हू मागीर तेंची थोडी केली 3-4 त्या टायमाची 3-4 जावन तेंची पयशे दवरून बाकी पयशे मेरे हे करून हे घर वर्सां जाली किती हे घर आतां म्हाका जाले 58 years जाले. तूं हांगा जल्मलो? हांव हांगा जल्माला जाल्यार न्हू हे घर आमचे राशीचे घर. जाल्यार म्हाका सांगतो हांव म्हाजो एकूच पॉयंट आहा, तुमकां जर तुमकां तो घरा मोडपाचें आहा न्हू हांगा कितें प्रोजेक्ट घेता तो एक पॉयंट आहा. सेकंड थिंग म्हाजो मेन पॉयंट घेता, तुमी एकूच घरा टार्गेट कसो केला. हांगा घरा आनीकूय आहा, सकयल्या एक मिनटारी सकयली घरा आमी मरे कोणाक मरे कॉन्टेक्ट करना. पूण आतां ह्या स्टेजीर सांगचें पडटा आमकां जाल्यार आमी कितेंय करूंक शकता. जाल्यार त्या घरान टार्गेट ना आनी एकूच घरा कित्याक टार्गेट केलो ह्यो आमचो पॉयंट. टार्गेट करता तुमकां आमकां खबर ना ऑब्वियसली टार्गेट केला. ह्यो टार्गेट केला. एकूच घर कित्याक टार्गेट केला. ऑब्वियसली टार्गेट तुम्ही तर ऑर्डर हाडटा जाल्यार आख्खे घर तुमचो लुगार मरे चल मानता चल ओके तुमचो मुलगा जाल्यार आख्खी जितली घरां न्हू तितल्यांकन तुमी ह्या ऑर्डरात मागीर पळोवया आमी. पूण तुमी एका घरात कित्याक टार्गेट करतात ह्यो आमचो पॉयंट. गब्बर जाल्लेलो आसा, शोलेचो गब्बर आसता न्हू ह्यो आमचो मळमगांवचो गब्बर जाल्लेलो आसा. तांकां दिसता सगळी जितली मळमगांव जमीन आसा ती सगळी तेंची, उदक तेंचे, झाडां तेंची, सगळी तेंची. आनी आमी पयलींसून जी हांगा स्थानीक आसा ती कितें तर तांकां व्हॅल्यू ना. पोर्चुगीजान आसलेले डिवायड अँड रूल तशें आतां हांगा करूंक येयला. एकूच घराक टार्गेट करता, बाकीच्या घराक ना. कित्याक तेंच्या भितून फूट पडोनी म्हणून. हे खंयसून शिकला हे आमी गोंयकार आनी गोंयकारांची घरां वाचोवपाक आमी सदींच फुडें आसतली. आनी एक घर मोडूंक दिवची ना आमी हांगा. आमी सदांच अगेन्स्ट आसतली. आनी म्हणटात की आमी MPHDचे अगेन्स्ट आसा. अगेन्स्ट कित्याक आसा, लोकांच्या हितान कितें कामूच करना जाल्यार सदींच अगेन्स्ट काम करता. सदींच एवरी टायम उठता तिठता घरां मोडपाक येता. कित्याक येता, येद्याशा जाग्यान तेंचें कितें जावपाचें आसा, तेंचो पोट येवपाचो आसा हांगा ना न्हू. मागीर कित्याक यूज आसा हे, आमकां फक्त लोकांक शळपाक, तांकां टॉर्चर करपाक सोदता. खंय ना खंय आमकां बिजी दवरतात असल्या कामान. तेज्या खातीर हे टार्गेट. खंय ना खंय भितरले लोक आसा पळय थोडे ते करतात असले डिवायड अँड रूल. तशेंच करून आमकां हे फाटीं ओडूंक सोदतात. आनी आमी हे जावपाक दिवचे ना. आमी एक घराक एक इंच सुद्दां जागो आमी हांगाचो दिवचो ना तांकां. आमी कशीच वगी रावची ना. ऑलमोस्ट 23 lakhs टोटल एरिया. आउट ऑफ दॅट गव्हर्मेंटान तेंचे घेतला अराउंड 11 lakhs चिल्लर कितें. ओके, एज ऑफ प्रॉपर्टी एज पर द सर्वे प्लॅन, ओल्ड सर्वे प्लॅन 13/8 तेतून तेजें नाव क्लियर कट मेन्शन केल्लें आहा, आनंद धुरी म्हणून. ओके, आमी सर्वे हांव पर्सनली केल्लो लँड सर्वे डिपार्टमेंटान. आमी तेंचे कडेन प्लॅन रिसंट प्लॅन विचारलो, दिवना. ताका सांगलें आमचे कडेन ओल्ड प्लॅन आहा पळय, हो ओल्ड प्लॅनान तुमच्या 13/8 आसलेले पळय हांगाच्यान हांगा कशें शिफ्ट जाले तेंचे कडेन आन्सर ना. सेकंड थिंग, आतां कोर्टान कमिशनरान अपॉयंट केले, तो पेपर वर्क एज पर द लँड सर्वेन कितें आहा पळय तेजेरूच कित्याक गेलो. तेणी टू काम रिवील द हिस्ट्री. तेणे हिस्ट्री रिवील करूं ना. निदर तेणे फूल हे करूं ना, मेजरमेंट सुद्दां करून ताका विचारलें तुमी आसले तेचे नाल्यार ताका विचार तुमी फूल मेजरमेंट केला. वाय हॅड गिवन ओनली द डिसिजन वॉट हॅड कम ऑन अ पेपर. तेंचे लँड सर्वे रिमार्क हितून आहा तो रिकॉर्डान आहा तो प्रिवियस रिवील कित्याक करूं ना, म्हाजो क्वेश्चन तो. आतां आमी रिसंट प्लॅन आयजूच प्लॅन हे केला, हितून हेजे क्लियर कट मेन्शन आहा दीस इज हाऊस. हांगा खूब जाणांची घरां आहा, यू कॅन सी. वाय ओनली दीस हाऊस इज टार्गेटेड. 13/8 petition number. Second thing, in their agreement, which I had gone to the papers also, in their agreement it is clear cut mentioned. State government had sold the land to MPT trust. Now, Port Trust, sorry. Now it is trust. And it is clear cut mentioned that can now change karta, but they need to take a permission from the state government, which I have not taken till yet. तर तांकां विचार. आनी हे रिपिटेडली जावपाक लागलेले आसा. आनी हेजे फाटल्यान जर मेन कोण रिस्पॉन्सिबल आसा जाल्यार ते MPA. आयज मुर्मा गोवा पोर्ट ट्रस्ट म्हाका खबर ना
ते कित्याक लागून अशा लोकांक आमच्या मुरगांवच्या लोकांक सतोवपाक सोदता. आयज ही फर्स्ट केस न्हू, तुमकां खबर आसतलें मिडियाक आनी बाकीच्या आमच्या लोकांकूय खबर आसतलें, सेम रिपीटली तेंच्यांनी भरत लेनाचेर केल्लेली, बोगद्याचेर आमचे भरत लेन आसा थंयसरूय ते घरां मोडपाक येयलेली. आमचो येदो व्हडलो मंडप आसा मुरगांवचा राजा, जो इतली वर्सां जाले, जो आमचो गणपती आमी थंयसर पुजता, थंयसरूय तेंच्यांनी मंडप मोडपाक लागून म्हणजे कशें तेंचें चल्लां, इंडिव्हिज्युअल टार्गेट करपाक लागलेले आसा. त्याच प्रमाणे आमचे जे मारुती टेम्पल आसा जेटीचे, थंयसर तेंच्यांनी इश्यू केलेलो आसा, तांकां नोटिसीस काडलेले आसा, तांकां कोर्टान व्हेल्लेले आसा. म्हळ्यार आयज जे आमचे रिलिजियस प्लेस आसा, जे आयज आमचे लोकांची घरां आसा, आयज आमचे कितलीशी कॉपेल आसा, चर्च आसा, तांकां नोटिसीस काडलेली आसा. सो आयज ही MPA आसा, दे आर अगेन्स्ट द पीपल ऑफ मुर्मगांव. आनी आयज हो जो विशय आसा आमचो बाप अनिल काणकोणकराचो, हो विशय आतांचो विशय न्हू, हो विशय जो आसा तो म्हाका दिसता हे घर जे आसा एक्झिस्टिंग, हे ताका जाली ऑलमोस्ट 90 years. सो एक 100 वर्साचें घर जे हांगा आसा पोर्चुगीज टायमा वरसून, आनी तेजे पेपर म्हणटा ते अनिला कडेन आसा. सर्वे नंबर जो आसा तेजेर आसा, जे सर्वे भितर थंयसर ते घर एक्झिस्टिंग आसा म्हणून दाखयता. प्लस ते नांवाचेर आसा घर, ललिता काणकोणकर, आनंदुरी, ग्रँडफादराच्या ज्या आज्याच्या नांवाचेर घर आसा. आनी हो विशय इतलो आसतना सुद्धा हो विशय हांवें असेंब्लीन मांडलो. एंड ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस म्हाका एश्युरन्स दिले ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान, आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर श्री बाबूश मनसरात, तेंच्यांनी एश्युरन्स दिल्लेले. आनी म्हाका खंय तरी दिसता हेच्या फाटल्यान गव्हर्मेंट लेवलाचेर खंय तरी मिस्टेक जाल्लेली आसा सर्वेच्या भितर. आयज सर्वे खंय तरी रॉंग जाल्लेली आसा. कित्याक जेन्ना एक्झिस्टिंग हाऊस ऑलरेडी आसा सर्वेचेर दाखयता, आनी जेन्ना ही जागो MPDन विकतो घेतला म्हणटा, जाल्यार तुमी जी एक्झिस्टिंग घरां आसा तांकां तुमी डेमोलिश करूंक शकना. आनी हो एक मनशाचो अधिकार. आनी जेन्ना गव्हर्मेंट स्वता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आमचो अनाउन्स करता की जितली घरां आसा गव्हर्मेंट लँडाचेर ती आमी रेग्युलरायज करतली, जाल्यार हेज्या भितर MPA खंय तरी येता आनी मदीं असली लाडिंगचिंगला करपाक सोदता. सो आय कंडेम द एक्ट ऑफ MPA जे जाल्लेले आसा. आयज ते हर इश्यू वयता आनी कोर्टान वयता. आयज हेज्या पयलीं ते कोर्टान गेलेले, अनिल बाब ती केस झगडटालो आनी ती म्हाका दिसता आमचे लोअर कोर्टान तो जिखलो, मागीर डिस्ट्रिक्ट कोर्टान तो जिखलो. तेज्या उपरांत तेंच्यांनी अपील केलें हायकोर्टान. हायकोर्टान सुद्दां म्हणलें येतले जे पयशे जे लिगल सायडीक फक्त केसीक लागून जे मोडला, लोअर कोर्ट जावं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जावं हायकोर्टान, म्हाका दिसता अननेसेसरीली तो बर्डन घेता. आनी तो एकट्याचे घेयना आपल्या घराचे, सगळ्यांचे हे वाड्यार जितली घरां आसा ती. आनी आयज हायकोर्टान ऑर्डर दिलेली की बाबा हेजो रिसर्वे जावचो म्हणून, आनी रिसर्वे म्हणटा तो बरोबर जाल्लो ना. आनी कोर्ट हॅज बीन मिसगायडेड. आनी हो MPA जो आसा ते फास्ट करपाक सोदता. आनी तेज्या लागून आयज ते हांगा येयलेले डेमोलिशनाक लागून. आयज आख्या लोकल्सान, आमच्या मुरगांवचे सगळे लोकल्सान, हरबरचे लोक, बाकीचे लोक सगळे जण हांगा एकठांय येवन तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला. आयज तांकां कांय कोणेन कांय म्हणूं ना, रिक्वेस्ट केला बाबा तुमी हे घर डेमोलिश करूंक शकना. हे घर पयलींसून आसा, तुमी लिगली तुमी सारखे आसतले बरोबर आसतले, बट मनशाचो एक अधिकार, एक मनशाचो एक आम मनशाचो अधिकार कोणूच व्हरोंक शकना. आनी घर म्हणटा ते ताका सगळ्या मनशाक आपले घर म्हणटा ते आवडचे आसता. आनी हांवें पयलींच सांगलेलो आसा, जेन्नाच्यान हांव आमदार जालोलो, मुरगांवान म्हणटा ते एक घर हांव डेमोलिश करपाक दिवना. कित्याक आमी खूब डेमोलिशन पयलें मुरगांवान, पयलीं खूब घरां पयलीं बायणाचे सगळे डेमोलिशन जावन गेले. सड्याचेर इंडिव्हिज्युअली टार्गेट करून डेमोलिशन केल्लेली आसा घरां. बट हेन फुडें मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन एक घर डेमोलिश जावपाक दिवपाना. आनी हांव अजुनूय चॅलेंज करता, MPAकूय चॅलेंज करता आनी सगळ्यांक चॅलेंज करता, एक घर डेमोलिश करून दाखया. आमी अशेंच उबे रावतले, सगळे लोक आमचे मुरगांवचे उबे रावतले, बट एका घराक आमी हात लावपाक दिवपाना. आनी गव्हर्मेंटाक हांव परत थँकफूल म्हणटा, कित्याक जे हिसपान तेंच्यांनी आतां न्यू कायदो हाडला रेग्युलरायज करपाची सगळीं घरां ऑन गव्हर्मेंट लँड. आनी हेजे स्टार्ट जे जाता ते 4 ऑक्टोबराक जाता. 4 ऑक्टोबराक आमचो ऑनरेबल होम मिनिस्टर, युनियन होम मिनिस्टर श्री अमित शाहजी हो गोंयान येता आनी तेज्या हातीन ही सगळी फॉर्मां दिवपाक जातली. आनी तेज्या भितर हांव मागता आमचे अनिल काणकोणकार तेणेनूय ते प्रोग्रामाक येवचो आनी ते फॉर्म घेवचे आनी ते रेग्युलरायजेशन घालचे. गव्हर्मेंटान सांगला जी गव्हर्मेंट लँडाचेर जागा आसा, कोणाची घरां आसा प्रायर टू 2014, सो 2014 हेजे घर केन्नाच्यान आसा.
2014 जी 2014च्या पयलीं आसा तांकां सगळ्यांक रेग्युलरायज करतले. तेजे भितर अनिल काणकोणकराचें घर येयले आनी आमच्या आख्ख्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी स्पेशली सडा, बोगदा, जेटी सगळ्यांची घरां आसा ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आसा. सगळ्यांची घरां लिगल जातली, रेग्युलरायज जातली. तेज्या लागून परत एकदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक डॉक्टर प्रमोद सावंताक आनी आमच्या गव्हर्मेंटाक धन्यवाद म्हणटा.